मोगाच्या भावा भयणीनो, आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां आमकां उगडास कोत्ता की आमचो देव सोंसणीकायेचो देव आनी तो आमचे कडेन हेंच मागता जे परी ताणें आमकां सोंसणीकायेन मोग दाखयला आपलो. सोंसणीकायेन आमकां ताणें लेखल्या तशी आमी दुसऱ्यांकूय सोंसणीकायेन पासियेंसान आमी लेखूंक जाय. एकदां एकलो बापूय आमचो नुस्तेकार भाव दोरयान वेता आसतना आपल्या ल्हान भुरग्याकूय तो ताच्या सांगाता व्हड्यान घेवन वेता आनी ते दोरयान भितर सरले. बरें पयस गेले उपरांत बापायन ती जाव सकयल घातली नुस्तें धरपाक आनी ती आख्खे भोंवतणी घातले उपरांत मातसो वेळ थिंगा तो रावलो. सो भुरगो कित्याक ताका आजुनी जाणवाय नासली नुस्तें कशें धरूंक जाय कितें करूंक जाय, तो हो भुरगो आपल्या बापायक म्हणटा चड ओडून काडया आमी बेगीन कित्याक नुस्तें धांवन वचूंक आसा. मागीर बापायन ताका सांगलें, बाबा आतांच आमी हें आमची रांपोण सकयल आमचे जाव घातलां उदकान, आमी रावूंक जाय मातसो वेळ, नुस्तें सांपडटलें. नुस्तें आपशीत येवन भितर उडी मारिना, नुस्त्याक तो इल्लो वेळ दिवंक जाय, ते झाडीन खेळून ते सांपडटलीं आनी तेन्नाच आमी मागीर ओडून भितर हाडूंक जाय. तर आमकां सगल्यांक हे वावरान सोंसणीकायेन आमी हो वावर करचो पडटा. कित्याक अशें न्हय आमी गेलीं दोरयांत आनी सोमते आमी आमची जाव देंवयता आनी नुस्तें ओडून भितर हाडटा, ना, पासियेंस रावचें पडटा. तशेंच केन्ना केन्ना वादळूय येता, तर तें कितें करूंक जाय, कशें सांबाळूंक जाय, ही सगळीं चिंतनां आसतलीं. पूण पासियेंसान सोंसणीकायेन वेळ सारून मागीरूच आमी फुडलें पावल मारूं येता. तो तुमी हे धंद्यान वावर कोत्ता आसतना हे तुमी बरे भाशेन सजमतात आनी आयची शुभ वर्तमानू आमकां हेंच सांगता, देव सोंसणीकायेन पासियेंसान आमकां तो रावता परत ताजेची येवंक. आनी जरी तर आमी ताजेशी येता तो आमकां परत मागीर आमंत्रण दिता. दुसरें सवेय आमी तशीं जावंक जाय. जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारता तेन्ना आमच्या कुटुंबानूय जे परी आयच्या शुभ वर्तमाना परी बरें बी आनी नेर आमी आयकलां. आमचे कुटुंबान अशें आसता, आमी बरेपणान जियेता तशें आमचे कुटुंबान खोटेपणूय आसता. जावं आमी बोगसोणें दिता तशेंच रागानूय रावता. जावं आमी आमचेरूच नदर मारल्यार आमच्या जिविताचेर, तर आमी खुबशे फावटी उदारपणी दिता पूण खुबशे फावटी आमी गर्वानूय बरो नासता. तर हें बरें बी आनी नेर दोनीय आमचे भितर आसा. जेन्ना जेजू आमकां हें शुभ वर्तमान सांगता तर हें आमचे भितर आसा म्हटल्यार, पूण जेजू आमकां सांगता निमाण्या दिसा जोडटेच्या दिसा जे नेर आसा ते सगळें एकठांय करून उज्यान उडयतले आनी जे गोव आयल्यात ते आपले बांदान तो दवरतलो. म्हटल्यार आमी खुशाल जावंक जाय. कित्याक देव आमकां आस्वासन दिता तो दुलोब आनी कोनवाळो. सो तो आमकां जें बरें बी आसा, जांणी बरें पीक फावो केलोलें आसा तांकां तो इनाम दितलो. आनी जांणी आपलें वायटूच चलयलोलें आसा तर तांकां इफेन्नान जे उज्यान ती लासतली. तर आमी हे संवसारांत जियेता आसतना आमी पळयता खुबशे नेरूय आसा आनी त्या नेरा लागून आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत बरे भाशेन जिवंक पावना. कित्याक तांचो प्रभाव आमचे क्रिस्ती जिविताचेरूय येता. तर जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या पावलान चलोवंक आमंत्रण दिता आसतना मोगाचें जिवीत, बोगसोण्याचें जिवीत, काकुतीचें जिवीत अशें जिवंक तो आमकां आमंत्रण दिता. पूण जेन्ना दुसरे नेर बरोबर आमी भोंवता वो जियेता आमी तांकां पयस करना. कित्याक आमी जाणा जेन्ना नेर आनी गोव बरोबर आसता आनी आमी ते नेर पयलेच काडल्यार ते गोवाची रोंपी आसा ताचेर ताकाय मार बसता आनी ताच्या लागून दोनी बरोबर वाडटा. खुबशे फावटी आमकां दिसता देव कित्याक ही वायट आसा तांकां सगल्यांक काडून उडयना आनी आमी बरीं आसा तांकांच दवरिना. देव सगल्यांकूच संदी दिता जिवीत बदलूंक परत आपणाची येवंक. कित्याक देवाक जाय सगळींच वाटावलेलीं, सगल्यांचें तारण करूंक ताणें आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी ताका ह्या संवसारान धाडटा आसतना ताचें जेजूचें कार्य हेंच आसलें सगल्यांक परत आपल्या बापाचे मोगाच्या गोपान हाडूंक.
आनी हो वावर करूंक तो सिसांग नेमता आनी सिसांग धाडटा. आनी तशेंच आमी जाणा वर्सान वरस वेगवेगळे शीस जेजूचे शीस हिंगा थंय वचोन परगोटणी करून हेरांकूय जेजूचे पाटलावदार करूंक लागले. आनी सान फ्रांसीस शावेरूय आमच्या ह्या भारत देशांत गोंयांत येवन आमकांय जेजूची खरी पाटलावदारां कशी करूंक तो आमंत्रण दिता वो तो लोकांक उस्कायतालो. जेन्ना तो हांगा गोंया येवन भुरग्यांक दोतोन शिकयतालो तो दोतोन कसो शिकयतालो, गायनांनी शिकयतालो. कित्याक गायनांनी? कित्याक आमी जेन्ना गायता तेन्ना आमचे ते मोतीन उरता तें गायन. खुबशे फावटी जे आमी शिंकता तें आमी विसरता, पूण गायनांनी आमी शिकल्या जाल्यार तें उरता आमचे मोतीन आनी खूंय आमी वेता तेन्ना आमी ती गायनां गावं येता. आनी ताचे लागून आख्खी दोतोनूच तो तांकां बरयता आनी तांकां ती गायनांनी तो शिकयता. तर अशेंच भुरगीं आपल्या घरा वचोन आपल्या आवय बापूयक शिकोवंक लागलीं आनी तेंची आवय बापूय जेन्ना हांगा थिंगा ती वावराक वेतालीं थिंगासर बारोबर चड काम नासलें ती गायनां करून तीच दोतोन तांकां तोंडपाट जावन तांचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक तांकां आदार मेळूंक लागलो. जेन्ना सान फ्रांसीस शावेर तामिळनाडू फिशरी कोस्ट थिंगा वावुरतालो थिंगासर मनपाड म्हणून एक जागो आसा, एक केव आसा आनी ते थिंगासर दर्याशी लागींच आसा खरें म्हटल्यार. आनी जेन्ना तो थिंगा मागणें करूंक दीस आनी रात सारतालो ताणें एक बांय मारली थिंगासर आनी दर्याशी लागीं जाल्यार बांयचें उदक खार आसूंक जाय आसलें. कित्याक गेले तो वर्सा हांव थिंगा गेल्लो आनी तें उदकूय पेंवन पळयलें आनी तें उदक बरें उदक. तर तितूनच आमी पळयता देव ताच्या सांगाता आसलो की तो देवाक जेजूक रिगून रावलो आनी ताका फावो तें बरें तें देवान दिलें. कित्याक देवाचो वावर करूंक ताणें फुडलें पावल मारलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें तो जियेता म्हणून देवान ताका राखलो आनी सांबाळलो. आमच्या जिवितांत आमी देवाचो वावर करूंक पावल मारता, पूण जेन्ना कोश्ट आनी दूख त्रास येता तेन्ना आमी केन्ना केन्ना फाटीं सरता. पूण जेजू आमकां आयज उगडास करता, हांव आसा तुमचे बरोबर आनी म्हजो आत्मो हो पवित्र आत्मो तुमकां आदार दितलो. जे परी आमकां दुसरे वाचपान आयकूंक मेळ्ळलें आसा की जेन्ना आमी नको आमी असोकताय नासांव कितें करूंक कशें करूंक आमी नकळो पवित्र आत्मो आमचे पासत विनोती करतलो. तर हो विस्वास धरून जेन्ना आमी आमचो वावर करूंक भायर सरता सदांच आमी उगडास धरूंक जाय, वय नेर आसा तशेंच बरें बिंय आसा म्हजे भितर, पूण हांव सदांच तें बरें बी बरें पीक हाडूंक फुडें पावल मारतलो. जावं म्हजे वावरान, जावं म्हज्या कुटुंबान, वा जावं म्हज्या जिवितान बरें बी कशें हांव जिवंक वावर करतलो. तो जरी तर बरें बी आनी बरें पीक फावो करतलो जाल्यार जण एकल्यांनी जेजूक रिगून रावूंक जाय. आनी जेन्ना आमी जेजूक रिगून रावता तेन्नाच न्हय फकत आमचें जिवीत फलादीक जातलें, हेरांचें जिवीत आमी फलादीक करूंक पावतलें. तर मागुया मिसा बलिदानान देवाचो आदार जेन्ना तुमी खास करून भायर सरता दर्यान वचून वावर करूंक थिंगासर सदांच जेजूचो सांगात तुमी अणभवूंक आनी त्या सांगातान तुमचे वावरारूय आशिर्वाद घालूंक आनी बरें तुमकां येश मेळूंक आनी देवाक महिमा. आमेन.